नमस्कार हांव संध्या आचार्य प्रभुताईस किचन अदकुनु पुरा वीक्षकांक स्वागत करता. आज हांव तिलेल तेल्लाचे भोरन लोणचें करता. लायक आंबूल मेळलस म्हाका दिक्कट आसा आनी ताका कोगील आशिल्लस कत्त मंडील आंबुली जायना म्हळ्यार तांतू भितर आमी भरचें आसता. वांयगणां मणके कट्ट कोर न्हू मागीर तांतू लोणच्या मासोलू भरच्यो उरता. त्यात कशें करचें म्हण गे न्हू हांव दाखयतां. आता पळव येता हांव हांगा अशी 4 गाय घालून घेतिल्लस अशी आंबुलेक. त्यात तांतू भितर आशिल्ले कोगील काडचे अशी गाय घालून घेतिल्लस. आता एक 4 तुमकां दाखयता आनी मागीर पुराची अशीची गाय घाल न्हू ताजी कोगील कशें काडचें म्हण दाखयता. आता हांगा थोडे हे करून घेवन सान 1 चमचो जेवू पेस्काती जेवू कसं तरी घेवचें आनी ताज्यान हे चंद करून घेवन कोगील काडचे. थोडे एक पण हे जाता कुडकी जाय नासतना पळोवन घेवन काडका पडटा. नाजाल्यार 4 भाग जाता आंबोली. भरच्याक जायना तितलेची. लोणच्या मसालो घालचे जाता खाली भरच्याक जायना तितलेची. पळव येता येता पुरा काण घेवन हे केल्लें आसा समाची पुरा भितरच्यान पुरा हांवें काण घेवन कोगील काण घेवन तांतू आतां मासोल आतां फस्टाक तांतू भितर मीठ भरचें. मीठ भर न्हू एक 2-3 दिवस दवरचें. 2 जेवू 3 दिवस दवरचें. समज तांतू भितर हे जावन मेल्ट जाता मीठ आनी तांतू लायक मूर येता आंबोली ताजे मागीर तांतू लोणच्या मासोल करून घेवन घालचें. आतां तुमकां कशें मीठ भरचें तेवूय दाखयता. आता पळव येता हांव एक 5-6 आंबोली तशीची गायनी घालून कोगिलांनी काण घेवन घेतिल्लस. आतां हांतू भितर आमी कसं करूया इतलें हरळा मीठ घेवया आनी हांतू भितर ही मीठ भर न्हू अशें करून भरचें. म्हळ्यार अशें भर न्हू निटा येना दवरचें. आतां हांवें आतां दवरतीर आसा ते एक्चुअली सान 1 बाटले जेवू घालून घेवन दवरका निटाची. हांव पुरा करून घेवन तो बाटलेन तूं भरून घेवन तुमकां दाखयता. आता पळयता आनी एक वेळ भरून दाखयता. अशी हांतू भितर मीठ हरळाचें भरून घेवन अशी निटा येना दवरचें. तशीच पुरा अशीची कट्ट करून ताजी कोगील काण घेवन मागीर ताजे तांतू भितर मीठ भरून चेपत घालया 1-2 दिवस. मीठ आनी मीठ घालून भरणी घालतना हांव तुमकां दाखयता. पळव येता हांवें आतां आंबोले भितर मीठ घालून घेवन उदारी दवरिल्लें. हांवें ते तात्पुरते एक प्लास्टीक बाटलेन तो घालून दवरला. मागीर ते आमी भरणेंत घालता. प्लास्टिकांत आमी लोणचें करचें ना वायट जाता. आनी दुसरें म्हणल्यार मीठ हांव तें मीठ कसं केलां की म्हणल्यार कायली हून करून तांतू मीठ घालून थोडेची हुनारून घेतला. म्हणल्यार ते मिठांत थोडे उदका अंश आसता ते उदका अंश वच्चे खातीर थोडे हुनारून घेवन थंड जाले मागीर मीठ हांतू भरिल्लें आसा. हे आतां आमी फाल्ले वापस काडून पळोवया. आतां धांपून वयर एक कसांनी दवरून घेवन बांदून दवरून सोडया. पळव येता हांवें 2-3 दिवस फुडें आंबोली मिठा घालून दवरिल्लें ते गाय घालून तांतू भितर मीठ भरून. आतां तें मूर न्हू लायक हें जालां तें आमी पळोवया काण घेवन. पळव येता लायक मुरिल्लें आसा आंबोली. आतां आमी ते लायक विंगड एक क्लीन आयदनांत काण घेवया आंबोली आनी तातू मिठा उदक आसा ते हे तोपांत काण घेवन हून करचें दवरया. एक खतखत आयली मागीर निवोवया. निवोवन मागीर वापस ते लोणच्याक खोळ करतना ते यूज करचें आसा. पळव येता हांवें आंबोली पुरा निस्त काण घेवन करून मिठा उदकांत दुखून काण क्लीन आयदनांत दवरिल्लें आसा. तशीच ते मिठा उदक हे तोपांत घेतिल्लें आसा. हे आमी हे उदक खतखताचें दवरया. खतखतान घेवन एक 2 खतखत आयली मागीर बंद करून निवत दवरया. आता पळव येता हे मिरसांग हांव कसं केलें चट्टू काण आसतनाची चंद करून भाजून घेतले
आणि मागीर चट्टू काडले कसं ना की म्हळ्यार फस्ट चट्टू काडले री ताजी बी पुराची कायलींत वच्चून मागीर ते करपल म्हणके जाता ते करपुच्या म्हण घेवन हांवें फस्ट चट्टू काणसतना भाजून घेतले आणि मागीर चट्टू काणून निव तरी आतां थोडेची निवली मागीर आतां पावडर करचे आसा हे एक सुमार एक 250 ग्रॅम सुमार आसा हे म्हळ्यार एक 30-40 आंबोली आसता मागीर ताका जावका जेता आणि एक अर्द बाउल सासम घेतिल्लो आसा आणि हिंगा कुडको फुल्लोन घेतिल्लो आसा सासम आनी हळदी मंड म्हगेलो आशिल्लें हळदी मंड ना जाल्यार हळदी पिट्टी घाल्यार वेज जाता हांवें सासम आनी हळदी मंड वट्ट करून घेवन भाजून घेतिल्लो आसा आणि तशीच हे हिंग फुल्लोन घेतिल्लो आसा आणि हे मेथी 1 टेबल स्पून आसा तदनंतर हे मिठा उदक आमी आंबुले भितर घालेले उदक आशिल्लें पळय तें हून करून घेतिल्लें पक्कने उणी पडल्यारी म्हणून थोडेची हांवें मिठा उदक करून घेवन दोनी निवत घालेलें आसा तशीच हे तिळेल तेल तापोवन घेवन थोडे तापतरी तांतूं एक हिंगा कुडको घाला वयरच्यान घालच्याक ते आंबोल पुरा भरणीन तूं लोणचें घाल्लें मागीर ताजे वयरच्यान घालच्याक तांतूं भितरी आनी मासलान तूं थोडें तिळेल तेल घालचे खातीर तें हून करून घेतलें लायक करून हून करून निवून घेतला आता मी हे पुरा वट्टू करून घेवन मिरसांग सासम हळदी मंडो हिंग आणि मेथी ते पुरा वट्टू करून घेवन पावडर करून घेवया फस्ट ड्राय पावडर मागीर ताका जावका तितलेची मिठा उदक मिक्स करून ते मागीर तुमकां सांगता कशें करचें म्हणून पळय हांवें आतां हे पावडर करून घेतिल्लो आसा तांतूं आमी आतां हे मिठा उदक आसा पळय आंबले भितर आशिल्लें मिठा उदक ते हून करून घेवन हांव गाण घेतिल्लो आसा ते आतां आमी थोडे तांतूं मिक्स करुया थोडे घालया म्हळ्यार कसं तसं तांतूं थोडें तेल घालून मिक्स करचें आसा आमी ते बेगीन आमी पातळ करच्या ना थोडे दाट उरका तांतूं भरका न्हू आमकां ताचे खातीर ते हातान मिक्स करका पडता थोडे हात कोणाक अभ्यास ना जाल्यार थोडे जळतले आता थोडे तेल घालया नारळे हे तिळेल तेल लायक परमोळे तेर आसा म्हगेल्या अम्मान मस्त करचें आशिल्लें व्हडले तिरगणे भरणी आसता तशें तिळेल तेलाचे बोर्न लोणचें आनी विंगड नमूने लोणचें पुरो करचें आशिल्लें आमगेले हिंडी पुरो करचें आशिल्लें आतां हे तांतूं भितर भरची तशी जावका अशी हे तांतूं भितर भरची बरी जावका आनी थोडें तेल घालया धरता न्ही थोडे हेची हे तेल थोडे तुमी अंदाजान घालचें मिठा उदक वरे कशी सम घालचें म्हळ्यार आंबोलेंत वरेक मीठ आसा पण हांतूं मासलांत वरेक थोडें मीठ जावका जाता ताचे खातीर हे आतां अशी उंड बांदूच म्हणके जावका हे आतां आमी तांतूं भितर भरचें आंबोलेंत आतां तुमकां हे आंबोले भितर भोर न्हू दाखयता ते हांव मिरसांग आनी भाजिल्ले कायले आसा तांतूं भितरीची पुरा भोवन दवरया आनी मागीर लास्टाक आमी भरणेंत घालया पळय ते हे तशी हे करून घेवन थोडेची हे काण घेवन हांतूं भितर भरचें चंद करून घेवन आमी कशी वांयगणांत आनी भरता पळय तशी भरचें आनी दवरचें भारी लायक परंबोळे तेर आसा तुम्ही वय करून पळयात हे लोणचें आमगे ते पुरा जनाले फेवरेट अशी समज अडचून भरचें आनी मागीर निटायेन दवरलें जालें तें वयर अशें करून घेवन मासोल भायर येना ते आतां मिठा उदकांनी थोडें चड आसल्यार ते आतां चंद करून एक बाटलेंत भरून दवरचें कसं लोणचें करतना यूज जाता पक्कने उणी जाल्यार म्हणून हांव करून घेतिल्लें उणी जावचें ना म्हण घेवन हांव हाजी टेस्ट वय पळयलें मीठ आनी पुरो समज ते मिठा उदक घालेलें समज जाला आनी हांतूं वय मीठ आसा
सो प्रॉब्लेम कसं नाही जायना आणि हिंग वरी चढते घाललं असं त्याल असं मग नंतर लोणचे वाईट जायना. हे तमी अशीची पुरा भोरून घेऊया. पळोवेता हांव आतां आंबोळी पुरा हंत भितर आंबले भितर पुरा ते मासोल भोरनु दवरिलस आनी इतलो मासोलू उरला. हांव आतां थोडे मिठा उदक आनी थोडे तेल तिळेल तेल ते पुरा घालून थोडे पातळ करता आनी मागीर ते भरणींत घाली मागीर हे भरणींत चंद करून उदारायची अशीची वयर तोंड करून दवरता तेजे नाजाल्यार पुरा मासोल तो गुपोवन वता न्हय ताचे खातीर वयर चंद करून दवरनु मागीर वयरच्यान ते पुरा मासोलू पातळ करून घेवन ताजे वयर घालचे. पळोवेता हे भरणी हांवें चंद करून साबणान धुवन पुसून वता सुकोवन घेवन एकदम ड्राय करून घेतली आसा. आतां तांतू हे आंबोली चंद करून घेवन अशी मुळांत चंद करून घेवन एका लागी एक चंद करून मुळांत पळण आसतना म्हळ्यार तोंड वयर उरका हे पोर्शन वयर उरका तशी पुरा दवरया. पळोवेता हांवें आनी चंद करून भरून दवरिल्लो आसा. आतां तांतू हे आमी तेल मासोल उरील मासोल आसा पळय ते हांव तेल आनी थोडें मिठा उदक घालून घेवन पातळ करून दवरिल्लो आसा. ते पुरा हंतू रकोवया चंद करून घेवन. पळोवेता आतां हांवें हे मासोल पुरा तांतू घालून जाल्ले. आतां वयरच्यान हे हिंगा कुडकेक हांवें तेल तापयतना घाल्लेलें आशिल्लें पळय ते हिंगा कुडक हांगा वयरी दवरचें. जावं जाल्यार तुमी एक सान मलमल अवंगाल पातळ धवे अवंगाल जेव घालून घेवन ते तेलांत बुडोवन घेवन तांतू हिंग दवरून घेवन दवरयता. हांव दवरिल्लें ना हांव अशी दवरते आसा. मागीर अशें करून घेवन तांतू पुरा तेल तांतू भितर घालचें ते मुळा पर्यंत वता. पळोवेता हांवें तेल पुरा घाल्लेलो आसा तांतू. आतां न्ही एक 7-8 दिवसां नंतर हें खावच्याक रेडी जाता. भारी लायक जाला परमळी जाला तुमकां तोंडा उद्दा येयल उरतलें. तुमी करून पळयात हें पळयलें न्हय हें आमगे आंबुलेचें तिळेल तेला लोणचें रेडी आसा. रेडी करून घेवन बाटले घालून जाल मागीर ताका एक स्वच्छ अवंगाले वयल्यान बांदून घेवन लायक जाग्यार दवरून सोडचें आनी जावका जाल्यार तेन्ना थोडे थोडेची सान आयदनान जेव बाटलेन तूं काण घेवचें आनी तुमी वय करून पळयात. हांव सांगेल प्रोसिजरार केल्यार एक 1-2 वर्सां वायट जायना. हें लोणचें तुमकां आवडल्यार प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात आनी तशीच सपोर्ट करते उरयात. थँक्यू.